नमस्कार. गोय दूरदर्शनाच्या अस्तुरी ह्या कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक येवकार. अस्तुरी ह्या कार्यावळींतल्यान आमी दर फावटी एक नवीन अस्तुरीची कर्तृत्वान अस्तुरीची वळख करून दितात. आयज अस्तुरी ही फकत चूल आनी मूल हाच्या पर्यंत सीमित ना, तर तांणी एक स्वताची त्यान भायर एक वळख निर्माण केल्ली आसा. मागीर ती कला क्षेत्रांत आसूं, शिक्षणीक क्षेत्रांत आसूं वा उद्योग क्षेत्रांत आसूं. अशीच एक अस्तुरी जिणें उद्योग क्षेत्रांत आपलें नांव कमयल्लें आसा, ती आयज आमच्या मदीं आसात. तिची वळख आयज आमी करून घेवयात. ती गोंयची पारंपारीक वेवसाय म्हळ्यारूच शेतकाम तशेंच काजूचो वेवसाय ती गेली 50 वर्सां परस जास्त वर्सां जाली ती हो करीत आसात. अशी कर्तृत्वान अस्तुरी म्हळ्यार मोये गांवची श्रीमती रंजना रंगनाथ चोडणकर आयज आमच्या मदीं आसात. आई, तुमकां दूरदर्शनाच्या ह्या अस्तुरी कार्यावळीत येवकार. आई, तुमचें भुरगेपण कशें खंय जालें आनी तुमी तुमच्या कुटुंबा विशीं थोडें आमकां सांगशात? रावजी वासुदेव शिरोडकर हेची बापूय आमचो. नागवान व्हडलें जाला. ल्हानपणांसून भाव भयणां आमी खूब जाणां. तेन्ना आमकां कांय कळनासलें शेताचें बी. शेतूच करपाचें, काजींची खबरूच नासली आमकां. लग्न करून मागीर काजी करूंक शिकली, पयलीं नासली खबर. तर तुमचो जल्मगांव नागवा. त्याच्या उपरांत तुमी लग्न जावन मोये गांवांत गेली. तर हांगा तुमी मागीर शेती कडेन कशी वळी? शेती संबंधीत कसो शेतीपाची संवय आसली तांकां, काजीची नासली. आता शेतीचो व्यवसाय तुम्ही करतात, पण तातूंत कसले कसले पीक तुम्ही काढतात, कसले उत्पादन करतात त्याच्या विषयी थोडक्यात सांगा. बरें. आता कुळागर आसा आमचें, तेतून सुपारी, निरपणस, चिकू सगळें आसा तें करता. मागीर काजी करता न्हू, बिण्णां आसा, शेतां आहा आमकां. वांयगण सर्द करीत ना लोक म्हणून उरला, पूण वांयगण करता आमी, ज्योती लायता आनी. आई, तुमची ही पारंपारीक भट्टी आसा, तर तेच्या पासून तुम्ही आता काजू पासून निरो कसो काडटात, उर्राक कशे तयार करतात, ताची प्रक्रिये विशीं आमकां सांगशात? हय. सकाळी उठून काजू एकठी करूंक जाय, सगळे रानाचे आदर सगळे हाडचे पडटा मानाय आनी. मागीर तेचे बियो काडपाक जाय, मागीर ते पांया पायना मळूंक जाय. मागीर ते निरो जाता. निरो जालो काय मागीर लास्ट सगळे करून चुमाळ घालून ताका दोरी घालप आनी मागीर तेजी फातर दवरप. त्या उपरांत मागीर तो सगळो रोस गेल्या उपरांत बारीक थेंब थेंब पडटा न्हू, तेजो निरो तयार जाता. तो काडपाकूच 1-2 वरां वयता. मागीर इल्लो धरतली जाल्यार आनी त्या नंतर मागीर सोरो काडप. उर्राक तयार करपाची प्रक्रिया. तो 2 दिसांनी 3 दिसाचो रोस घालूंक जाय आनी मागीर उर्राक काडूंक जाय. त्यानंतर फेणी काडलेले 2 उर्राकां काडून दवरूंक जाय सोऱ्याची, आनी ती तेतून घालून तिसरे रोस घालून फेणी काडप. जाल्यार फेणी बरी येता. खाडी मारल्यार पेटोंक जाय, बरी येता. तशें तेका उदीक परत परत बदलचें पडटा. पयलीं खूब त्रास आसले आमकां. घर थंय भावकय आसलें, थंयच्यान येवचें पडटालें सगळें घेवन हांगा. आतां मागीर आमी घर बांदलें हांगासर, आतां हांगा हें बांदलें. आतां मातशें खूब सोंपें जालां, नाल्यार त्रास खूब आसले पयलीं. मागीर लग्न केलां न्हू तेन्ना माथ्यार मातयेचे कळशे घेवन रानांतसून भावकय वचोंक जाय आसलें.
पायांक सारखे काटे झोपताले रातचे 12 पासून म्हटल्यार तशें केलें खूब त्रास पयलीं. आतां मातशें थोडे थोडे हें केलां सोयल्या. आता हो व्यवसाय तुमचो घरकारू पयलींच करतालो हय म्हणजे आनी लग्ना मागीर पयलीं. तुमी हांगा लग्न जाल्या उपरांत तुमी तो स्विकारलो. हय तशीच तुमची भुरगीं तुमकां हेल्प करता तुमच्या करता, बरोबर. सगळीं करता. हय करता. तुमी हांगा जेन्ना लग्न जावन आयली आनी हो वेवसाय तुमी आपणायलो तेन्ना तुमकां शिकचें पडलें कितें काय हय. पळोवन पळोवन तुमी पळोवन पळोवन केलें. पयलीं खबर नासली, आमी आईगेर करूंकच नासले. केन्ना करूंक नाशिल्लें. नासलें करूंक. आनी हें काम करतना तुमकां कितले कामगाराची गरज भासता? डेली एक मनीस तर जायत आमकां, मागीर एक 2-4 मनीस जायच जायत पडटा. जायत पडटा. पावना तरी बी रात जाता पूण जाय. आतां पयलीं जो तुमी हो वेवसाय करताली काजूचो, काजी निरो काडपाचो जावं उर्राक काडपाचो, पयलींच्या वेवसायान आनी आतां तुमी करता तो वेवसाय तितूनच कितें फरक आसा? पूण लग्न केलां न्हू तेन्ना सोरो काडप म्हटल्यार कितें हांगासून रोस व्हरप हेचे कडेन थंय झरी कडेन. थंय सगळ्यांची बाणां एकीदेगेन लायतालीं 7 बाणां. 7 जाण एकीच कडेन सोरो काडप आनी ताका मडको हेचो दही म्हणून हय दही घालची पडटाली लावणेक. पोंदां पाणी वयर उब येता तितलें तितलें पाणी घालीत रावचें पडटालें. आतां ही पायपां गेल्या ती सोंपी पडल्या. ते आतां गरम जालें उदीक बदलपाचें. तेन्ना ते सामकेच त्रास आसले. रोस व्हरोंक जाय आसल्यार उदीक हाडूंक आसलें उदीक मेळनासलें मागीर झरीचें उदीक हाडुचें पडा. माथ्यार एक हांडीर एक करून बांय सुकले काय खूब त्रास पयलीं काडले. आतां पंप बी लायला नळ घेतला म्हणून मातसो उदकाचें सूख नाल्यार खूब त्रास सामके. गोंयच्या संस्कृतायेंत काजू खूब फामाद आसा. हय. पर्यटक जे आसात ते गोंयांत काजूच्यो बियो मुद्दाम घेवन वतात हांगाल्यान वता तेन्ना. जावं उर्राक जावं हे आसा पळय फेणी ताचे तांकां पिशे आसा हय. काजूच्या बाबतींत. तर तुमी ज्यो काजूच्यो बियो तुमकां एकठांय करतात जावं उरल्यो जाल्यार तुमी त्यो मागीर खंय दितात जावं खंयच्या मार्केटान खंयच्या हातून वयतात तुमी बाजारान विकतात त्यो? बाजाराक एका कोणाक व्हरून घालता सावकाराक घेवपी आसता न्हू थंय व्हरून घालता मागीर. तुमी आमकां काजूच्या वेवसाया विशीं सविस्तर म्हायती दिल्या. हय. आतां म्हाका सांगात तुमी कुळाघरां करता म्हणटात कुळाघरान हय. तुमी काम करतात थंय तरेकवार लागवड तुमी करता जर ताचें उत्पादन खंयचें तुमकां जाता आनी तुमी त्या उत्पादनाचो मागीर खंय व्हरून तुमी ते खंयच्या बाजारान तुमी ते विकतात आनी कशें तुमकां भाव मेळटा त्या भाव वस्तूंचो? म्हटल्यार पयलीं ती सुपारी काडपाक जाय सुकोवपाक जाय मागीर ती सोलपाक जाय तांकां मनशां जाय. सोलल्या उपरांत मागीर ती सगळी सारकी कड्डी बीन तशी वेगळी करतात ते मागीर आनी मागीर बागायतदाराक घालता. हय बागायतदाराक घालता. सो बागायतदाराक तेचो भाव मेळटा पूण काजींचो भाव कसोच मेळना. सुपारेचो मेळटा. सुपारीचो मेळटा. सुपारीचो जो प्रक्रिया आसता म्हणल्यार कशे तरेन ती काडप आनी सगळें करप म्हणल्यार ताका कामगार जाय काम पडटा. जाय पडटा. कामेऱ्या शिवाय कांयच जायना. मानाय तर जायच पडटा. शेण घालूंक जाय सारें घालूंक जाय कुळागराक मानाय जायत ते करचेच पडटा नाजाल्यार तें पीक येयना अशें जाता. पाणी पंप हो मोडलो दुसरो घाल तो मोडलो दुसरो घाल पंप मोडटा. मागीर आतां व्हडलो बसयला तो आसा बरो. स्प्रिंकल बी बसयल्या पाणयाक. आतां कुळागरान तुमी कसले तरेचे सारे वापरता म्हणजे वेगवेगळी झाडां शेणूच आसा केळमे घालप. आसा सुपारी आसा तर तेजी तुमी केळम्यां- मशागत कशी घेता? केळम्यांक फक्त गोबर माडयांक फक्त सारें हें शेण. शेणा शिवाय ना आनी पालो हें घालप सगळें रानांतलें हय तें घालप नाजाल्यार मागीर शेण. काम खूब आसा तुका काम करीत तितलें बरें पीक येता अशें जाता. आमची आतां भुरगीं करता टायम ना करून मागीर करतात पूण साणिना. आतां काजीचो जो वेवसाय तुमी करतात सोरो काडटात उर्राक काडटात तो केन्ना खंयच्या म्हयन्यान तो वेवसाय सुरू जाता म्हणल्यार काम सुरू जाता ते करपाक? काजी आतां बऱ्यो लागतल्यो जाल्यार दिवाळी जाली काय ना फुडल्या ऑक्टोबरान त्यो काजी सगळ्यो साफ करूंक जाय मशीन घालून जाल्यार त्यो काजी बऱ्यो लागता. ऑक्टोबर म्हयन्यांतल्यान काम सुरू जाता. पूण कितें हांवूच एकटेच करता बाकीची काजकारां कोणूच करिना. आमच्यो त्यो साफ केल्यो परत जानेवारीन केल्यो 2 साफ केल्यो
दोनदा साफ केलं का त्यो बोरे भरपूर लागता मागीर आमचे बाजू बाकीची करिना आनी आमचे लागना म्हणटा आमचे खूब लागले अशें म्हणटा पण हांव दोनदा काम करता हां म्हणून ते बरें लागता नाल्यार तुका लागना एकदांच बेळून लागना अशें दोनदा साफ करूंक जाय. आई तुमची कुळाघरां आसात म्हणटा तर कुळाघरान अशे वेगवेगळे तुमी पीक काडटात जशें की केळमो आसा सुपारी आसा तर तेजो बाजारान कसोय मागणी आसा तेजी. चवथ येयली काय तेका सगळ्याक मागणी सिप्टी जायी घोट जाये खोले जाये सगळे आसा कितें कुळागरान ते जाय जाय ते पडटा मागता चवथी ते वेळार. व्हरता खूब लोक व्हरता गरज करता व्हरता तशें आनी दिता आमी ना केन्ना कोणाक म्हणयना दिता. पुजा असली जाल्यार केळमे व्हरता कोणी जाय ते सत्यनारायण पुजेक केळमोचे घट जाय ते पडटा व्हरता अशें सगळें भिल्ले माड आसा ते भिल्ले माडाचे कापून बरे येदे व्हडले जाल्ले आसता ते कापून मागीर तेचे तोरां घालपाक हें करता कातरून बेस्ट उरता तोरांचे घराक कामी करता तेच्यो काडून बिल्ल्या माठाच्यो. लोक कितें करता भायली कलमां हाडटा विकासाची आनी लायता ती 7 वर्सांच जगता मागीर मरता पूण आमी ह्यो आमचेच बियो रुजोवन काडून व्हडल्यो करता त्यो बऱ्यो उरता आनी ते बऱ्यो जाताय बी आनी ताका लागून बियो आमी मोठी मोठी बी काडली काय रुजत घालूंक दवरता परत आनी ते घालून आमी लायता मागीर आनी खंय भेनवली बी जावन काजी चड मरता रोटो लागता तितून मरता अशें खूब वाट लागता पूण उत्पन्न करता आमी. आता हे पायप तुम्ही आता हे केला न्हू हातूंतल्यान ते रोस तो असो पायपांतल्यान तुमी हातून धाडटा. हय ती आमी कळशे भरून हाडपाचे आसले थंयचे ही चोडाव काडूंक पांय दुखताले मागीर एकामेका अशें बेश्टी वाज येताली सदीत अशेंच जाता म्हणून मागीर हांवें बसोन चिंतलें कसो तरी हो रोस सकयल येतलो अशें म्हणून मागीर हांवें ते नळ वयता न्हू उदीक सकयल तसो रोस वयतलो असो दिसता म्हणून हांवें ती पायपां जॉयन केली नळाची हांवें एकट्यानूच केलें आनी मागीर आतां तो रोस असो येता नाल्यार त्रास जाताले हाडपाक वयल्यान सामकें. भाण न्हू हय हे भाण तांब्याचें तातूंत मागीर तो रोस घालपाचो आनी हे मागीर हांगा मागीर ताका हे लाकूड ताका बंद करूंक जाय घट मराणे म्हणटात ताका ते घट केल्यारूच सोरो येतलो नाल्यार येना वाफ वचोंक जायना भायरसून मागीर उजो घालपाचो आनी मागीर हेतूनच्यान ही आदी ते बोडगीची हाडून घालताली नळी शेतांतले आतां ते पायप घेता आमी ते मोटे आनी तें घातलां वर्साचे वर्स हाडूंक मेळना कोण मानाय मेळना म्हणून मागीर अशें घातले पायप ते आनी ते पायपान तो कॉयल घातला भितर बॅरलान तितूनच्यान सोरो थंय भायर वयता. आनी कितलो उगत तो शिजोवचो पडटा. बरी उजो पेटलो जाल्यार 3 वरांनी भाटी जाता नाजाल्यार मागीर दिसभर उरता उजो बरो लाकडां बरी नासली न्हू मागीर उरता काम टायमूय मेळना येवंक धांवोन करपाक जाल्यार लेट जाता नाल्यार 3 वरांनी भाटी जाता. एका दिसाक कितले लिटर तयार जाता तो रोस. 35 लिटर जाता. एक हें भरलें काय 35 लिटर येता. एक फेणी आनी उर्राक हाच्या मदलो फरक कितें. फेणी उर्राक म्हटल्यार एकदांच काडलेल्यो 35 बाटल्यो उर्राक जाता आनी त्यो 2दा घालूंक जाय 35 कितले जाल्यो 70 न्हू त्यो घालून मागीर आनी रोस घालप भितर त्या नंतर फेणी येता मागीर 35 बाटल्योच येता फेणी. तुमी एकटोच हो एक बिझनस हो उद्योग तुम्ही सांबाळटा एक बायल मनीस खंबीरपणान हो वेवसाय तुम्ही आता करीत आयल्या कितलीशी वर्सां जाली तर हो वेवसाय करतना तुमकां कसल्यो आडखळी आयल्यो तेका तुम्ही कशें मात केलें मागीर. खूब आडखळी येता कोण माना येना कोण कामेर येना कोण मनशां पावना टायम पावना जाल्यार रातची 12 पासून जाल्यार आमी हांगा काम करता पूण साणिना आनी तांकां सगळें शिकोवंक जाय नवीन येयले म्हणून कांयच तांकां कळना हें कर तें कर काम करच्या पेक्षा तांच्या फाटल्यान नाचचें पडटा चड मागीर करता कशें तर मागीर म्हाका करचेंच पडटा. ह्या खिणाक आमच्या बरोबर आसात आईची व्हडली धूव सुषमा चोडणकर खुटकर ती आमकां आई विशयी आपलें मनोगत व्यक्त करतली.
आई आमची खूप उमेदीची मनीस सदांच कश्टाळू खंयचे कलेन आनी कितें भाग घेवप हे तिची खूप आवडीची गजाल. तशेंच रांदप करप, दुसऱ्यांक शेजाऱ्यांक पाजाऱ्यांक मदत करप, रांदपाक कितें कार्य असले की आपूण धांवून मुखार वचप, हे तिंचे सदांचेच कार्य चालूच आसता. आनी आयुश्यान खूब कश्ट केल्ले आसा आईन. तशें पळोवपाक गेल्यार पयलीं पासून म्हज्या ल्हानपणा साकून हांवें अशें म्हाका याद आसा की पप्पा आमचो एक रागीट मनीस आसलो, पूण तितलेंच आईक खूब सुखी दवरपाचे खूब प्रयत्न करतालो. आमगेर एक कायमचो मानाय आसतालो, तेजें नांव भगवंत होबळे. तो सदांच वर्साचे 12 म्हयने आमगेरूच वावुरतालो, आमच्या घरचो मनीस असो. तो सोडून तेज्या भायर आमच्या पप्पाचे 2 काका आसताले आमगेर. ते आईक आपले घरकामान जावं काजू बी वळपाक लागीं करपाक ते मदत करताले. आनी घरान काम करपाक एक केसरी म्हणून एक बायल येताली, ती आयदनां घासप, कपडे धुवप ते सगळे ते पळयताले. तेजें लग्न जातकीर मागीर उशा म्हणून येयलें, तेजें लग्न जातकीर परत आशा म्हणून येयलें. अशें करून आई सगळ्या कामेऱ्या मानाया बरोबर तितलीच आपुणूय बरोबर वावुरताली. आनी तांकां रांदून वाडप सगळें करप ते बी सगळें सांबाळटाली. आनी आमचे ल्हानपणान तिणें आमकां आपल्या कडेन ज्यो कला आसा कितें आसा तें सगळें आमकांय शिकयलें. सगळें आमी 6 भावंडां टोटल, पूण 6 भावंडांक कितें ना कितें ती आपली कला सगळी शिकयताली. तशें म्हाका थोड्या प्रमाणान मातशें केन्नाय अशें कॉलेजीन एक गाणें म्हणप जावं कितें ओकेजन जाल्यार थंय एक गाणें म्हणप, हें सगळें आई कडल्यान शिकलें हांव. मागीर ल्हानपणानूच आईन म्हाका डांस करपाक शिकयल्लें. आदा हे चंद्रमा हो डांस शिकयल्लो. मागीर गावपाक जाल्यार कितें सांगू मी सांगू कुणाला हे पद बी अशी हे एग्जाम्पल अशी. मागीर आदा हे चंद्रमा हो डांस तिणें जो शिकयल्लो ते म्हाका बेज अशी उरली म्हज्या आयुश्यान. आनी तेजेर ते आईन जे स्टेप्स म्हाका शिकयल्ले ते सिग्नेचर स्टेप्स अशे धरून न्ही हांवें म्हजो एक ग्रूप आमच्या कामा वयलो एक 16 जाणांचो ग्रूप घेवन समयी नृत्य केलें. आनी हरशीं कशें आसता लायव्ह म्युजिका बरोबर समयी नृत्य तकलेर दवरून बॅलन्स करून नाचप हें मातशें इजी आसता. वेरेज आदा हे चंद्रमा सारकें रिकॉर्डेड गाणें घेवन तेजेर नाचप दिवली माथ्यार घेवन मातशें कठीणशें. पूण तें हांवें बरे भशेन केलें. अशें आमचे कंपनीन परफॉर्म केलें. एक 2-3 फावट परफॉर्म केलें. मागीर ते आमचे एक फावट आमचे एग्जिक्युटीव टायटनाचे एग्जिक्युटीव आमचो प्रोग्रामाक येयल्ले गेट टुगेदराक. तांकां तो डांस आमचो खूब आवडलो. मागीर तेंच्यांनी आमकां सुचयलें की बेंगलोर एक टायटन ग्रुपाचो व्हडलो इवेंट जावन आसलो, ते थंय परफॉर्म करा म्हणून. मागीर आमी 16 जाणां थंय वचून तो डांस परफॉर्म केलो. आनी थंय आमकां एक स्टँडींग ओवेशन मेळ्ळें त्या टायमार. आनी खूब गाजलोय बी तो डांस आमचो. तशी पळोवपाक गेल्यार आमच्या वयाची आमच्या बरोबरची आमचे फॅमिलीन जावं आमच्या पप्पाच्या आई पप्पाच्या फ्रेंड सर्कला भितर तेंची भुरगीं अशी आसा शिकपाक एवरेज, पूण आमी आमच्या भितर थोडे मातशे एक्स्ट्रा टॅलंट आसले अशें दिसता म्हाका. कित्याक आमच्या वया वयली जी भुरगीं बाकीची भुरगीं आसा ती इतले मेरेन चडशी कोण तितली शिकपाक पावना. आनी आईन आमकां खूब कश्ट घेवन खूब शिकपा फाटल्यानूय खूब शिकोवपा फाटल्यान खूब वावुरली. आनी शिकोवपाचे प्रयत्न करून आमी म्हजी भावंडां बरी शिकली अशी. हांव व्हडली धूव म्हणटकीर म्हाका कॉलेजांतल्यान पास आवट जातकीर रोखडेच टायटनान जॉब मेळ्ळो. म्हजे फाटल्यान शुभांगी ते शिकून टिचर जाले. तेजे फाटल्यान व्हडलो भाव तेणेन सायन्स घेवन तो आतां एज अ एक्सरे टॅक्निशियन गव्हर्मेंट जॉब करता फॅक्ट्रीज एंड बॉयलर्सान. मागीर तेजे फाटलो भाव तो चड शिकुना पूण तो आई बरोबर सगळ्याक वावुरता. सगळे काजू शेत ते तो सांबाळटा आई बरोबर. मागीर तिसरी भयण शिल्पा चोडणकर, तेणेन फार्मसी कोर्स केलो आनी आतां आपली स्वताची फार्मसी घातल्या. ते फार्मसीक तेणेन आमच्या पप्पाचें नांव दिलां रंगनाथ म्हणून.
आणि हे काजू जाता ते बी ते थोड्या प्रमाणान असे काजू भाजून करून पॅकेटांनी पॅक करून रंगनाथचे पप्पाक आमचे रंगा म्हणून वळखताले गांवांत. रंगा एज अ ब्रँड नेम अशें दवरून ते सेल करता. आणि धाकटी भयण जयश्री चोडणकर तेणें इंजिनियरींग करून तेच्या मुखारूय बी ते खूब कितें कितें शिकतूच आसा. आणि हरशीं बाकीची भावंडां जे शिकले ते तेंचे बेजीक अशें, तेच्या भायर मुखार ती आनी कितें कितें शिकतूच आसता अजून मेरेन. आणि धाकटी भयण बेंगलोर सद्या काम करता. आईन आपले आवयली फॅमिली तशीच घोवाली फॅमिलीक दोगांयकूय तितलोच मान रिस्पेक्ट दिवन सगळ्यां बरोबर बरे भशेन वागले आज मेरेन. सांस्कृतिक मळारूय तुमचे जायते काम आसा अशें आमी आयकलां. तुमी फुगड्यो घालतात, धालो गितां म्हणटात, तशेंच भजन गातात अशें आमी आयकलां. ताच्या विशयी तुमकां थोडक्यात सांगशा? भजनाची खूब आवड म्हाका. ल्हानपणानसून आमचो भाव शिकयतालो, आनंद शिरोडकर. तो सदीच म्हणटालो बस गो भजनाक, बस गो भजनाक म्हणून बसून बसून तेज्या वांगडा शिकले. आवड जाली म्हाका. आवड जाली. मागीर आतां कसली हेजी म्हाका आवडूच, जेवण करूंक म्हणशी आवड. आतां गांवांत कोणागेर रांदूंक जाय, पयलें म्हाका आपयता रांद म्हणून. शिरो करूंक जाय म्हाका आपयता शिरो करूंक. कापडां न्हेसोवंक जाय म्हाका आपयता, वयता. म्हाजें काम जाणटा पूण वयता, तांकां ना केन्नाच म्हणिना, वयता. तशेंच भजन तुमी मागीर कोणा कडेन शिकली? मागीर मठान आमचें भजन खूब शिकली, आदिनाथ मठान. आनी थंय बी खूब केलें भजन आमचें. आनी तें समर्थाचे हेजेरूच हांव इतलें वयर पावलें. तेणीच वयर पावलें आनी भावाच्या आशिर्वादान आनीक पावलें. आनी आतां थंय माशेलान वयता तेंच्या बरोबर ग्रुपाक, तेंच्या बरोबर आनी वयर पावलें. खूब केलें. तुमचो पयलीं हांगा भजनाचो ग्रूप आशिल्लो? आसलो, मयान आसलो. हय, तो मागीर हेवटेन तेवटेन सोडलो हांवें. आनी पोट्टे सर हेजेर आनीक खूब वयर पावली. तशेंच तुमी हरिपाठूय करतात? हय, करता करता. आवड सगळ्याचीच आसा, पूण अशें पुरो अशें जाता अशें म्हणून वगीर रावना. न्हीद म्हणटात 1-2 वरांच रातची, आनी न्हिदूच ना. रातभरूय काम करता, दीसभरूय करता. मातशी नजत तेन्ना मातशी न्हिदता, पूण आवड सगळ्याची आसा अशें. आनी कोणाचें कितें आसा तें करूंक जाय म्हटल्यार न्हीद ना, मागीर करतात तें. आनी तुमचे कडल्यान आमकां एक धालो गीत वा एक भजनाच्यो कांय ओळी आमकां म्हणून दाखोवशात? सुखाचा सोहळा वाटतसे जीवा, सुखाचा सोहळा वाटतसे जीवा, भेटणे केशवा लागी आदी, भेटणे केशवा लागी आदी. सुखाचा सोहळा वाटतसे जीवा, सुखाचा सोहळा वाटतसे जीवा, भेटणे केशवा लागी आदी, भेटणे केशवा लागी आदी. पाऊल पाऊली याची वाटे, पाऊल पाऊली याची वाटे, पैकी तो कळस पाये पासाजणी, नामघोष कानी पडता आहे, नामघोष कानी पडता आहे. सुखाचा सोहळा वाटतसे जीवा, सुखाचा सोहळा वाटतसे जीवा, भेटणे केशवा लागी आदी, भेटणे केशवा लागी आदी, भेटणे केशवा लागी आदी, लागी आदी, लागी आदी. तुम्ही आता एक यशस्वी उद्योजिका आसात, तर फुडल्या पिळगे खातीर तुम्ही कितें संदेश दिवंक सोदतात? फुडले पिळगेन खूब बरें करचें म्हाज्या पेक्षा, इतलेंच. आनी नवीन उद्योजक आसात तांकां कितें सांगूंक शकता? तेंच्यानी हांवें केलां ते तितून तेंच्यानी आनी फुडें फुडें खूब बरें करचें न्हू, खूब वयर वयची. आशिर्वाद म्हाजो सदीत भुरग्या बाळाक. आनी हो वेवसाय तसोच फुडें व्हरचो असो तुमचें दिसता? व्हरचो.
तर ही आशिल्ली एक जैतिवंत, एक यशस्वी उद्योजिका. तिने आपले खूप कष्ट करून, संघर्ष करून हो पारंपरीक वेवसाय तिने चालू दवरलो. आता ह्या अस्तुरीची जीवन जे आसा ते तिजें काम जें आसा ते नक्कीच आमच्या प्रेक्षकांक प्रेरणादायक थारतलें. आई, तुमी वेळान वेळ काडून आमकां ह्या तुमच्या वेवसाया विशीं म्हायती जाणून दिली, सविस्तारान आमकां म्हायती सांगिल्ली, त्या खातीर तुमकां गोंय दूरदर्शनाच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा. नमस्कार, जय हरी तुमकां सगळ्यांक. नमस्कार.